पारंपय मडकय नवदुर्गा प्रकट स्थानार मंगळारा श्रावणी नवम मनयली। पारंपरिक रितीन यजमान श्रीकृष्ण दुर्भाटकार आणि सगळे गावकार एकठांय येवन नवम मनयली। भाविकांची उपाट गर्दी पळोवपाक मेळ्ळी। पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट। जे देवीचो प्रकट स्थान हांगा जाल्लें आसा, जी देवी प्रकट जाल्ली हांगा जे मानवी रूपान ती हांगा जाल्ली आणि हांगा एक राखण्याक ती दिसलेली। त्या दिसा सावन हांगा जो उत्सव जाता, जी मागीर देवीन आपले जे रूप धारण करून हांगा लोकांक दर्शन दिल्लें आनी हे दर्शनाचो दीस हांगा मनयतात। आणि हे स्थानाचेर लोकांनी गांवच्या लोकांनी जे आतां हांगा जी पुजा स्थान करपाक सुरवात केल्ली आसा आणि हांगा देवीची पुजा दर नमीक हांगा ते पुजा करतात आणि हे पुजेक लोकांची गर्दी आसता। आणि जो भावीक हांगा जो येता आणि भावीक आपली जी मागणी मागून घेता ती मागणी तांची पुरी जाता। ताका लागून लोक खूब खुशाल आसात आणि लोकांले खूब कामां हांगा जातात। ताका लागून देवीचें दर्शन घेवपाक पयस सावन लोक हांगा येतात। आणि ज्या गांवच्या लोकांनी हांगा अशें ठरयल्लें आसा सगळे एकठांय जावन ही हांगा जी देवाची पुजा करतात, तशेंच हांगा आरती करतात, जे देवाचे अभिषेक करतात आणि लोकांकूय हांगा तशेंच लोकांक जे देवीचें दर्शन घेवपाक मेळटा अशें हांगा हें स्थान आसा। आणि हे स्थानाक लोकांची खूब गर्दी जाल्ली आसा। आयज तुमी आसा हांगा पारंपय मडकय हे नवदुर्गेचें आमचें पवित्र स्थान। आयज श्रावणाची पयली नव जी आयज आमी हांगा साजरा करता। तुमी पळयता हांगसर लोकांची बरीच गर्दी आहा। सगळे भावीक देवीच्या दर्शनाक आयल्या। आतां एक 5-10 मिनटां पयलीं आरती जाल्यो, आतां महाप्रसाद सुरू आसा। अश्योच आमच्यो म्हयन्याक 2 ज्यो नवमी येता त्यो आमी हांगा साजरा करता। आरती जाता दनपारच्यो आणि ताचे नंतर महाप्रसाद जाता। आणि गोंयांतल्यान अनेक ठिकाणी जे आमच्या गोंयांत लोक रावतात ते हांगा मुद्दम देवीचे दर्शनाक येतात आणि आपलो मनाची कितें इच्छा आहा ती हांगा सांगतात आणि तांकां देवी पावताय। आज तुम्ही सगळे पळयता हांगा देवीच्या प्रकारान प्रकार म्हणजे नवदुर्गेचें प्रकट स्थान। ह्या स्थळान हे जे पळय मनशाचें रूप दर्शन दिल्लें त्या स्थळान आयज तिचे नित्य नेमान हे कार्यक्रम जातात। नवमी जातात, प्रकटोत्सव जाता, इतर कार्यक्रमय जातात। त्या प्रमाणे भावीक चडांत चड हितून भावीक आतां हांगा येवपाक लागल्या। तांची मनोकामना जी कितें आसता ती पूर्ण जाता हांगा। ते जे श्रद्धेन येता, जे भावनेन येता ते भावनेन तेंची कामांय जातात आणि ते प्रमाणे हांगा लोकांचे इल्ली उपस्थिती वाडटा। हे उत्सवूय आमचो इल्लो वाडत आसा आणि आमचे कार्यक्रम म्हणजे जेव्हा आमी वर्सा 24 नोमी आमी हांगा म्हयन्याक 2 नोमी आमी नित्य नेमान हांगा साजरी करतात। धार्मीक विधी, अभिषेक, ताजे नंतर आमचो तीर्थप्रसाद, महाप्रसादाचो कार्यक्रम हो सतत आमचो चालू उरता। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकर।